Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. खंयचे फॅक्टर्स आसा ज्याच्या खातीर लॉस जातालो किंवा खर्च वाडटालो किंवा खंयचे बरी हें करून कॉस्टींग देंवो येता, हो सगळो विचार म्हाका दिसता येता त्या दिसान जातलो. म्हणल्यार आमकां पयलीं आतां सगळी स्टडी करची पडली, म्हणजे आमची पोजिशन खंय आहा तें. आनी आमी हांव एक फार्मर जाल्ल्या कारणान की फार्मराची हीत पळोवची पडली. आनी देवा दयेन अशें कितें की आमकां आतां टिमूच जी सरकारान दिल्या ही one of the best team म्हणटा तशी, कित्याक म्हाजे बरोबर आमचो सीएई आहा प्लस रजिस्ट्राराचे एसिस्टंट रजिस्ट्रार. म्हणटकीर कितें ती फूल स्टडी करुनूच मागीर म्हाका मुखार स्टेप घेवची पडटली. कित्याक आमी कांय हितून पळय आतांच करता म्हणपाक काय आमकां डेरी सगळी पोजिशन पळोवची पडटली, प्रॅक्टिकली पोजिशन कितें आहा तें, तें पोजिशन मागीर कशें आहा तें पळोवन मागीर आमी मुखार स्टेप घेतले. तेजेर आतां कितें जालें, तेजी सगळी इन्क्वायरी चालू आहा, इवन आतां सुद्दां ते इन्क्वायरी येवन चालू आहा, तितून भितर आमी पडची ना. कित्याक लागून ती जेन्ना इन्क्वायरी बाजू आसता पळय ती सेपरेट. आतां आमची हें आसता कितें आयच्यान जें कितें आहा चलता पळय तें पयलीं सुरळीत, कित्याक फाटलें सगळें तर आमी हात घालपाक गेले जाल्यार फार्मरांची हित आमी सांबाळपाक पावची ना. की आमकां तुमचो सपोर्ट आसतलो काय ना? हय, इन्क्वायरी करचीच, इन्क्वायरी सपोर्ट आसतलोच आमकां, पूण ती इन्क्वायरी आतां थ्रू गव्हर्मेंटाची हितूंतल्यान चलता ती तशी चलची. आमी आज आज लास्ट डे तांकां आज आमी सगळ्यांक भितर घालता, कित्याक ही जी एरिया आसा पळय ही सारकी डेंजरस, ही वर्सान वर्स हांगा झाडां पडटा, आमी त्या रिस्क घेवंक सोदना. हे आमी कितें केल्लें आतां मार्केट स्टार्ट जावना म्हण तांकां टेंपररी हें केल्ली, पूण आज तांकां काल ऑलरेडी सांगलां, आज आमी तांकां आतां भितर सगळ्यांक सगळ्यांक बसपाक दिता आमी, पूण दोनी गेटी ओपन आसतल्यो, पूण अशेंच लोकांक आमी सारके थोडे थोडे लोकांक सोडटले. आतां कशें आमी सोडटा तशेंच लोकांक आमी सोडटले. आनी जे चल्लां म्हणजे लॉकडावन आतां म्हणजे जो पर्यंत सेंट्रल गायडलायन्स येना फूल फ्लॅज मार्केट तो पर्यंत आमी आमची सिस्टम ही अशीच आसतली. आतां कितें जालां, भायले लोकांची कितें आसा तेंची मागणी आसा की आमकां आंब्याचो सिजन आमकां आनीक 15 दीस तरी भायर दी म्हणून तेंची मागणी आसली काल, पूण आमी ती दिवं शकना, कित्याक ही ही जी एरिया आसा पळय हांगा सगळीं झाडां आसा आनी हांगा आमी एवरी इयर पळयल्यार व्हडलीं व्हडलीं झाडां पडटा. फाल्यां कितें दुर्दैवान कितें पडलें आनी कितें जालें जाल्यार व्हडलें एक हें जावं शकता, कॅज्युलिटी जावं शकता, म्हणून आमी ते एक रिस्क घेवंक सोदना. म्हणटकच आज आमी तांकां ऑलरेडी सांगलां, आज सांजचे आमी तांकां फालच्यान तांकां आमी सगळ्यांक भितर घालतले. In view of 2 months of lockdown, and since we have not renewed the new agreement, the council has resolved to start taxis or SOPO agreement should be signed immediately with effect from 1st of June. This is applicable for the pay parking. As far as the market is concerned, the council has resolved to commence the rest vending, बाकीचे vending हा पळय with 1/3 capacity in again in phases, and and likewise to even sign the SOPO for the market area. But again, that will happen in phases. As far as arrangement, working out 1/3, it is not going to be easy. I mean, step by step करून आमी ते फुडें वतले. Doctor Francisco Luis Gomes, proud son of Goa, हेगेले 191वी birth anniversary आयज सगळे गोंयकार साजरो करतात. आमी तांकां आयज नमन करतात. डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स हाका युरोपाक प्रिन्स ऑफ इंटलेक्चुअल्स म्हणून तो एक फामाद आशिल्लो. तसोच तो एक celebrated economics globally, illustrious parliamentarian. He inspired lot of freedom fighters nationally and internationally.